भोव मोगाच्यानो या नव्या दिसाची सुरवात आम्ही करूया. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. तुझी सकत उणी पूण हांवें तुमचो मोग केला. वगडा माडाचो बूक अध्याय 3 वळ 9. Book of Revelation chapter 3 verse 9. You are weak but I have loved you. समी जेजू मुजो तुजो मोग करता देखून आमी अस्क तरी तो आमकां सक्तेवंत बळवंत आनी कुरपेस्त करूंक आशेता. त्या समिया जेजूक भोवपुय सक्रामेंतांत आमी स्वागत करया. गावन आराधनाचें गीत आराधन आराधन स्वादीक सक्रामेंता. A22 on page number 31. Hymn number A22 पान नंबर 31 30 आणि 1. आराधन आराधन स्वादीक सक्रामेंता. आराधन आराधन स्वादीक सक्रामेंता. भक्ती मनान कालत्या काळजान करता तुका नमन. भक्ती मनान कालत्या काळजान करता तुका नमन. करता तुका नमन. गोणी सोमयातून आमकां जीव दिवचो. जिवीत हाजरी आमकां पावोवचो. बरो गोणी सोमयातून आमकां जीव दिवचो. जिवीत हाजरी आमकां पावोवचो. तुझे जिवीत आशेता आत्मीक खाणाक लालेता. तुझे जिवीत आशेता आत्मीक खाणाक लालेता. हर एक दिसा तुझे संगी सनूक आशेता. आराधन आराधन स्वादीक सक्रामेंता. आराधन आराधन स्वादीक सक्रामेंता. भक्ती मनान कालत्या काळजान करता तुका नमन. भक्ती मनान कालत्या काळजान करता तुका नमन. करता तुका नमन. संसाराचो उजवाडतो काळोख धांवडाचो. समाधानेचो प्रकाश पांकोवचो. संसाराचो उजवाडतो काळोख धांवडाचो. समाधानेचो प्रकाश पाळोवचो. तुका मेळूंक आशेता आत्मीक सकत लालेता.
तुका मेळूंक आशेता आत्मीक सकत लालेता हर एक दिसा तुका भोगूंक शांती अत्रेकता आराधन आराधन स्वादी सक्रामेंताराधन आराधन आराधन स्वादी सक्रामेंता भक्ती मोना सत्या करसा करता तुका नामा भक्ती मोना कलत्या करसा करता तुका नामा हालेलुया करता तुका नामा हालेलुया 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 Adonai El Gibor Hallelujah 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 Praise the Lord Hallelujah Hallelujah दिलेक्सी ते हांवें तुमचो मोग केला उगडापणाच्या बुकांत अध्याय 3 वळ 9 Revelation chapter 3 verse 9 हांवें तुमचो मोग केला समी जेजू फिलेडेल्फियाच्या पवित्र सभेक अशें म्हणटा तुजी सकत उणी पूण हांवें तुजो मोग केला देखून तुजो विरोध करतल्यांनी येवन तुज्या पांयांक पडाशें हांव करतलो स्वामी जेजू दुबळ्यांचो अस्कत्यांचो कश्टतल्यांचो मोग करता देखून तांच्या दुस्मानांनी येवन तांच्या पांयांक पडाशें तो करतलो स्वामी जेजून आपल्या परगर्जणीच्या सुरवेर समळ्ळें जावन आसा भागी दुर्बळे सर्गींचे राज्य तांचें भागी दुर्बळे सर्गींचे राज्य तांचें स्वामी जेजूचो होस्सो मनोभाव हीच चिंतना ताची सांगाता घालून आमच्या आतांच्या पापसाहेब लिओ 14 ताणें आपलें पयलें आपोस्तलीक शिकोवन ह्याच दुबळ्यांच्या मोगा विशांत कळीत केल्या ताका ताणें दिलां तें नांव दिलेक्सी ते हांवें तुमचो मोग केला म्हणजे स्वामी जेजू दुर्बळ्यांचो मोग करता देखून आमी स्वामी जेजूच्या पाटलावदारांनी दुर्बळ्यांचो मोग करीसय मोरयेमेन गायलेलें तें गायन आमकां उगडासा येता लुकाच्या वांजेलांत अध्याय 1 50:2 आनी 50:3 लूक चॅप्टर 1 वर्स 52 and 53 पदवेदारांक उंच आसनां थावन ताणें सकला घाल्यात आनी किरकोळ्यांक उंच उबारल्यांत भुकेल्ल्यांक ताणें बऱ्या वस्तूंनी भरल्यात आनी ग्रेस्तांक रित्या हातांनी पाटीन धाडल्यात आमी ही उतरां आमच्या काळजांत जगोवन दवरया म्हजे उपरांत तुमी सांगा पदवेदारांक उंच आसनां थावन ताणें सकला घाल्यात आनी किरकोळ्यांक उंच उबारल्यात भुकेल्ल्यांक ताणें बऱ्या वस्तूंनी भरल्यात आनी ग्रेस्तांक रित्या हातांनी ताणें पाटीन धाडल्यात प्रेज द लॉर्ड वय समयान जेजू
होय समया जेजू होय समया जेजू तू दुर्बळ्यांचो मोग तू करताय दुर्बळाचो मोग तू करताय कष्टांतल्यांचो मोग तू करताय कष्टांतल्याचो तू मोग करताय अस्कत्यांचो मोग तू करताय अस्कत्याचो मोग तू आमकां करताय नवें बळ दिताय तू आमकां नवें बळ तू आमकां दिताय नवी सकत तू दिताय आमकां नवी सकत दिताय आमच्या गरजांनी तू आमकां पावताय आमच्या गरजांनी तू तू आमकां आमकां पावताय. सांडून घालिनाय तू आमकां सोडून तुका घालिनाय. जावं अर्घ आनी तुका होगलाप जावं अर्घ आनी होगलाप. ससनाच्या ससनाक ससनाच्या ससनाक. हालेलुया हालेलुया. होसान्ना होसान्ना. हालेलुया हालेलुया. होय मोगाच्यानो देव बाप दुर्बळ्यांचो कश्टतल्यांचो पिडेस्तांचो धगधणी अनुभव करतल्यांचो मोग करता देखून ताका आमी अर्घ आनी होगलाप दिवन आमी गावया तें गीत आमच्या कंतराच्या बुकांत B49 पेज नंबर 61 कंतर नंबर B49 49 पान नंबर 61 देव बाप तुजो मोग करता आपल्या गोपान तो तुका वेंगून धरता. देव बाप तुझो मोग करता देव बाप तुझो मोग करता आपल्या बापान वेगून धरता आपल्या गोपान वेगून धरता कोंबी तिच्या पिलांक आपल्या पाकाट्या पोंदा हारावन धरल्या परी तो तुका आरयता कोंबी तिच्या पिलांक आपल्या पाकाट्या पोंदा हारावन धरचे परी तो तुका आरयता. हल्लेलुया रे हल्लेलुया हल्लेलुया रे हल्लेलुया हो हल्लेलुया रे हल्लेलुया हल्लेलुया रे हल्लेलुया. तांबड्या दर्यांत उतरून गेली ती पर्जा तांबड्या दर्यांत उतरून गेली ती पर्जा सुक्या धरणीर सोलून गेली ती पर्जा सुक्या धरणीर सोलून गेली ती पर्जा इस्रायल पर्जेक आपल्या सांभाळून व्हरता इस्रायल पर्जेक आपल्या सांभाळून व्हरता इजिप्ताच्या गुलामपणांत हांव सुटका दिता इजिप्ताच्या गुलामपणांत हांव सुटका दिता. हल्लेलुया रे हल्लेलुया हल्लेलुया रे हल्लेलुया हो हल्लेलुया रे हल्लेलुया हल्लेलुया रे हल्लेलुया. दिसा वेळार मोडा सावळी तो जाता दिसा वेळार मोडा सावळी तो जाता रातच्या वेळार उच्या कांबो तो जाता रातच्या वेळार उच्या कांबो तो जाता आकाशातून मन्नाचे कांटांका दिता आकाशातून मन्नाचे कांटांका दिता कडपांतावून उदक पियोंक तो दिता कडपांतावून उदक पियोंक तो दिता. हल्लेलुया रे हल्लेलुया हल्लेलुया रे हल्लेलुया हो हल्लेलुया रे हल्लेलुया हल्लेलुया रे हल्लेलुया. देव बाप तुझो मोग करता आपल्या हिंडान वेगून धरता देव बाप तुझो मोग करता आपल्या गोपान वेगून धरता कोंबी तिच्या पिलांक आपल्या पाकाट्या पोंदा आरवंदरचे परी तो तुका आरयता कोंबी तिच्या पिलांक आपल्या पाकाट्या पोंदा आरवंदरचे परी तो तुका आरयता. हल्लेलुया रे हल्लेलुया हल्लेलुया रे हल्लेलुया हो
हालेलुया रे हालेलुया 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 रे हालेलुया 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 Hallelujah, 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 praise the Lord, hallelujah. भाऊ मोगाच्यानो आमच्या समिया जेजूक दुर्बळ्याचो कितलो मोग आसा देखून पापा साहेबान लियोन ताजे पयलें अपोस्तलीक शिकोवन आमकां दिल्या हांवें तुमचो मोग केला देलेक्सी ते समिया जेजून दुर्बळ्यांचो कश्टतल्यांचो दंड चल्यांतलो मोग केला आमी ताचो पाटलाव करता आसतना आमी दुर्बळ्यांचो मोग करी जाय आमकां वांजेलांत मातेवाच्या वांजेलांत 20 आनी 6 अध्यायांत एक घडीत आमी पळयता जेजू मनशा कुळाच्या सोडवणे खातीर कसून खुर्सार मरोंक कसो आसलो तो कश्टोवचो मेस्साया कश्टोवचो सोडवणदार जावन आसलो एका घराक जेजू जेवणाक गेल्ल्या वेळार थंयसर एक स्त्री येता येवन मोला तिच्या समिया जेजूच्या पांयान तळा ती बसता एक मोलादीक सुगंध द्रव्याची सिसली ती फोडता आनी सगळे सुगंध द्रव्य ते जेजूच्या पांयांचेर ती वत्ता भोव सुवासीक तेल जेजूच्या पांयांचेर ती वत्ता जेजूच्या पांयांचो उमो काण घेता आनी ते आपल्या दुखांनी ती भिजयता आनी हें पळयल्ल्या वेळार थंयसर आसले सबार जाण विचारतात इतलो दुडू कित्याक विबाड केलो त्या सुहासीक तेलाक त्या परमळीक त्या सुगंध द्रव्याक विशेष मोल आसलें कित्याक ते व्यर्थ केलें गी म्हणून त्या वेळार समी जेजू जाप दिवन म्हणटा दुर्बळीं तुमच्या मदें सदांच आसात पूण हांव तुमच्या मदें सदांच आसना दुर्बळीं तुमच्या मदें सदांच आसतलीं हांव तुमच्या मदें सदांच आसतो ना म्हाका ह्या उतरांक विशेष अर्थ आसा दुर्बळीं तुमच्या मदें सदांच आसतलीं संवसाराच्या सुरवेर थावनूच मोगाच्यान दुर्बळीं आमच्या मदें आसात संवसाराच्या अखेर पर्यंत ती आसतलीं कित्याक ह्या संवसारांत मनीस स्वार्थी अबस्वार्थी आनी मनीस तसले वय सिस्टम्स तसले परिस्थिती आसा करता वय जायत्या ग्रेस्त देशांनी जायती अभिवृद्धी जाल्यार अमेरिका कॅनडा या इंग्लंड फ्रांस तशेल्या विशेष ग्रेस्त गांवां सयत दुर्बळ्यांचो संख्यो वाडोवन येता आनी हे पाप साहेब लियो उल्लेख करता देखून दुर्बळीं आमच्या मदें सदांच आसतलीं तेन्ना आमकां उडास येयची समियान जेजून म्हणचें हांव तुमच्या सांगात आसतलो संवसाराच्या पोंत पर्यंत हांव सदांच तुमच्या सांगात आसतलो पूण जेजू हांगासर मात्र म्हणटा दुर्बळीं तुमच्या सांगात सदांच आसतलीं पूण हांव तुमच्या सांगात सदांच आसचो ना म्हणजे कश्टोवचो जेजू सगळ्या मनशा कुळाच्या सोडवणे खातीर पाशांव अनुभव करचो जेजू जरबादाचे मार कांट्याचो मुकुट बारादी खुरीस ओवन कलवर पर्वताचेर मरचो जेजू परतून तुमच्या मदें आसना तर आसा तर त्या दुर्बळ्या धाकट्यांतय तो आसा देखून दुर्बळ्या धाकट्यांतय त्या कश्टतल्या जेजूक आमी पळय जाय जर तर देवान ताकास प्रगट करतना आमी ताका वळखा जाय तर दुर्बळ्या धाकट्यांतय आमी ताका पळय जाय ते एक राय बाळोक जेजूच्या सोडवणदाराच्या सज्ञेर ते गेल्ल्या वेळार तांणी पळयलो एक अस्कत बाळ गोरवांच्या खावणेर फाळयांनी गुट लावन न्हिदायलो म्हणजे दुर्बळकायेंत जेजू आमकां ताकाच प्रगट करता त्या दुर्बळ्यांतय आमी जेजूक पळोवन आमी जेजूची सेवा करी जाय तर ल्हाना भावां भयणींतय आमकां मेळटा जेजू खरो सोडवणदार खरो देव आमकां दुर्बळ्या धाकट्यांतय मेळटा देखून दुर्बळ्या धाकट्यांतय आमचो मोग परतून जिवाळ करी जाय सगळी पवित्र सभा दुर्बळ्यां खातीर आनी दुर्बळ्यांचीच जावन आसा म्हणून पाप साहेब त्या दिलेक्सी ते ह्या अपोस्तलीक शिकोवण्यांत आमकां स्पश्ट करता देखून परतून आमी जाणा जाय आमी जेजूचो पाटलाव करीत जाल्यार दुर्बळ्यांक केवळ दान दिल्यार पावना आमी दुर्बळ्यां सांगाता एक जाय दुर्बळींच आमची भाव भयणी आमच्या कुटुंबाचे सांदे म्हणून आमी जाणा जाय तांकां कुमक केल्ल्या द्वारे आमी तांकां एक केवळ मदत करता म्हणून आमी चिंतचे न्ही बगार आमी तांकां कुमक केल्ल्या वरवीं दान धर्म केल्ल्या वरवीं तांच्या कश्टांत आमी पावल्ल्या वरवीं ती आमकां मजत करता सासणाचें जिबी जोडूंक कित्याक जेजून आमकां म्हणा भागी दुर्बळी सर्गींचें राज्य तांचें दुर्बळ्यांचें सर्गींचें राज्य जावन आसा तर आमकां ते दुर्बळ्यांचें ते
सर्गींचें राज्य आमकां जायचें जाल्यार आमी दुर्बळ्यांक सांगता एक जायचें आनी दुर्बळ्यांक मोग करीचें. देखून आमचो स्वामी जेजू सर्गींची सोर ग्रेस्त ताचे थंय आसली जाल्यार तो मनीस जाता आसतना दुर्बळ्यां मदें जल्मलो आनी दुर्बळो जावन तो जियेलो. देखून म्हाका न्हू दुर्बळ्यांक खंयच्या तरान आमी कुमोग करियेत गे म्हणून बोपय सक्रामेंताच्या हाजारपणांत आमी नियाळ करूंक फावो. गरजेवंतां दुर्बळ्यांक कुमोग करचे विशयी श्री जावन आसा. तांकां एक काम मेळा अशें करचें, तांकां एक एम्प्लॉयमेंट मेळा अशें करचें, तांकां एक दिसपडतो ग्रास मेळा अशें करचें. कित्याक एक बरो दिसपडतो ग्रास मेळत जाल्यार ताच्या दुर्बळो आपल्या सगळ्या कुटुंबाक बरें करून सांबाळूंक शकता. विविध तरान दुर्बळांक आमी कुमोग करियेत, न्हेसूंक पांघरूंक दिवंक, शिकाप दिवन, वखदाक पयशे दिवन, तांकां एक घर बांदूंक कुमोग करूंक आनी तांचे दुखां बसून काण तांच्या सांगाता रावन तांच्या कश्टांच्या वेळार आमी कुमोग करियेत. कुमोग केल्या वरवीं कितें बरेंपण आसा म्हणून सिराकाचो बूक आमकां सांगता. अध्याय 22 वळ 9. दयाळ मनीस आशिर्वादीत जातलो कित्याक तो आपल्या खाणांतलें दुर्बळ्यांक दिता. दयाळ मनीस आशिर्वादीत जातलो कित्याक तो आपल्या खाणांतलें दुर्बळ्यांक दिता म्हूण यो बूक ऑफ प्रोवर्ब्स चॅप्टर 22 वर्स 9. तशेंच आमी वाचता हांव थंयसर सिराकाच्या बुकांत 20 आनी 9 अध्यायांत 8वी आनी 12वी वळ. सिराक चॅप्टर 29 वर्स 8 and 12. दुर्बळ्यांक सोंसणीक दाखय. तुज्या उदारपणाची वाट पळोवन रावूंक तांकां दिवं नाका. तुज्या खोटारांत दान धर्म भरून दवर आनी तें तुका सोर वायटांतलें राखतलें. आनी सोमियान जेजूनच आमकां म्हळां लोकाच्या वांजेलांत 12व्या अध्यायांत 33व्या वळीर, तुमचे आस्त बदीक विकून मेळ्ळलो दुडू दान धर्म करा. पोरण्यो जावन पिंजानान तसल्यो चिरयो करा. सर्गी सराना तसलें दिरवें पुंजया. पळय मोगाचें नांव दान दिवचें म्हळ्यार आमच्या मागण्याक एक पाकाठे दिवचें. आमच्या मागण्याक पाकाठे दिल्यार ते उबोवंक शकतात. ही अपुर्बेची उतरां सांगिल्लीं जावन आसात. जुवांव क्रिस्तोस्तवान सांत जुवांव क्रिस्तोस्तम अशें म्हणटा. दान दिवचें मागण्याचो एक पाकाटो. जर तूं तुज्या मागण्याक पाकाठे दिनाय तर तें उपचें ना. तर मोगाचें न्हू आमी दान धर्म करया, दुबळ्या सांगाता जियेवया, दुबळ्या सांगात दिवया, तांची दुखां पसून काडया. आनी अशें समिया जेजून सांगली ती उतरां हांवें तुमचो मोग केला. खरेंच दुर्बळीं समजतलीं सोमी जेजू तांचो मोग करता म्हणून. आमचे द्वारे सोमी जेजू दुर्बळ्यांचो मोग करता. बापूय सक्रामेंताचेर आमी दिश्ट केल्या. दुर्बळ्या धाकट्यांत आमचो मोग परतून आमी जिवाळ करया. दुर्बळ्यांक कुमोग करूंक आमकांच आमी परतून समर्पण दिवया. समियाक आमच्या जिवितांत आपोवया. हे समिया तूं म्हज्या जिवितांत ये. हे धनिया तूं म्हज्या काळजांत ये. नवी भलायकी दिवंक आत्म्याक ये. E39 ऑन पेज नंबर 130, पान नंबर 130 130. सोमिया तूं म्हज्या जिवितांत ये. सोमिया तूं म्हज्या जिवितांत ये. दुनिया तूं म्हज्या काळजांत ये. दुनिया तूं म्हज्या काळजांत ये. नवी भलायकी दिवंक आत्म्याक ये. नवी भलायकी दिवंक आत्म्याक ये. सोमिया ये दुनिया ये सोमिया मुझे थंय तूं ये. सोमिया ये दुनिया ये सोमिया मुझे थंय तूं ये. सोमिया जेजूक आमच्या जिवितांत आमी आपोवया. जो कोण आज जन्म दिवस आचरशी जाता तांच्या सांगात आमी संतोष पावता आनी तुमकां थोडा संतोषान आनंदान हॅपी बर्थडे आमी म्हणटा. ज्योती प्रिया डिसोसा दुबई, सिस्टर वीरा जॉयलेट फेर्नांडीस SSPS, Annie Emiliana Soares, Bandra East,
75th birthday of Valerian Coutinho Hospet, Godwin Montero, birthday of Nima Fonseca. तशेंच काजाराचो वार्षिक दिवस आचरतात. फर्स्ट वेडिंग एनिवर्सरी विमल एंड स्मिता हॉस्पेट, रिचर्ड एंड एवलिन कार्डोजा माहिम. 27th wedding anniversary of Ronald and Sarita Dias Baindur, Edward and Cleta D'Souza, they celebrate their 7th wedding anniversary. They are in Dubai. तुमकां समेस्तां देवाची विस्नार आशिर्वाद आमी मागता. देवाक अर्घ आनी होगळाप दितात. तांच्या जिवितांत वर्ती आशिर्वाद आनी बेसांवां दैवी कलोरितीन मंदिराद्वारे मुल्कीच्या तांकां फावो जाल्यान. ग्लॅडसन Herman and Priya Fernandez on their 9th wedding anniversary. Santosh Anita Di Mello Udupi देवाक अर्घ आनी होगळाप दितात. क्लॉटिल्डा रॉड्रिगस तांकां बरी भलायकी मेळ्ळ्या पासत आनी जायती आशिर्वादां लाभलेल्या पासत. लॉरेन्स पिंटो वेलंकडी मायेच्या मानाक बळकुंजेतां. जुलियाना डिसोजा बळकुंजे, जायते आशिर्वाद आनी बेसांवां मेळ्ळेल्या पासत. सर सांत भक्तांच्या मानाक फेल्सी मेनन. जेसूच्या बोपोयत काळजाच्या मानाक एक बरें काम मेळ्ळेल्या पासत दुवेक नॅन्सी रॉड्रिगस. दैवी काकुतीच्या मानाक सोमनाथ. बरी भलायकी मेळ्ळेल्या पासत आनी आशिर्वादां बेसांवां मेळ्ळेल्या पासत. गेल्या त्या वर्सा स्टॅनी आयडा फॅमिली आनी तांचे कुटुंब पिडा गूण केल्ल्या पासत. मरणातीक पिड्यांतले देवान निवारलेल्या पासत. सर्जरी बऱ्या तरान जाल्ल्या पासत. मरणाच्या रिस्कर आसल्याक देवान बरें केल्ल्या पासत. कुटुंबांत बेबदेपणाक आमाल पियेणाक वळख जाल्ल्याक दैवी कलोरित्र मंदिरांत रेतेर केल्या वारी ताका सुटका लाभयल्ल्या पासत. आनी भुरगो वाटेन गेल्लो दैवी कलोरित्र मंदिरांत रेतेर केल्या उपरांत सारक्या वाटेन आयिल्ल्या पासत. रेतेर केल्या द्वारे बरें काम मेळ्ळेल्या पासत आनी कामाच्या जाग्यार प्रमोशन मेळ्ळेल्या पासत. परमनंट विजा मेळ्ळेल्या पासत. परमनंट रेसिडेन्स मेळ्ळेल्या पासत. वय मेळनातलो सांबाळ वेळार मेळ्ळेल्या पासत. रीण फारीक करून देवान फाव केल्ल्या पासत. बरी सैरीक जाल्ल्या पासत. भुरग्यांचे देणें लाभलेल्या पासत. काजाराचें खाराराचें आनी रोसाचें कार्य बऱ्या तरान जाल्ल्या पासत आनी मागलें सगळें देवान मुल्कीच्या दिवायनान देवान फाव केल्ल्या पासत. देवाक अर्घ आनी होगळाप दितात. अर्घ आनी होगळाप तुका सुमिया जेजू. अर्घ आनी होगळाप तुका सुमिया जेजू. आतां विविध देसां पासत मागोवंक उलो दिला तांच्या पासत आमी मागया. सेफ ट्रॅवल टू इंडिया फ्रॉम USA Julie for the intention of all Sikwara family members, for all the preparation for the sacrament of marriage to be received by Manish and Pritika Badyar, Dubai. Elizabeth Marais for the intentions of the family. James, Jaden, Joshua and Carolyn be filled with God's blessings and good health and to concentrate on their studies and become successful. For the good health of Jovita Priya D'Souza. Rina Cheryl Wilton Fernandez Silva. For the good health of Janet Rebello Kinigoli. सर्जरी बऱ्या तरान जावचे पासत आनी मानसीक पिड्यांतले देवान निवारचे पासत. राती बरी न्हीद पडचे पासत. आमाल पियोण्यांतले आनी ड्रग एडिक्शन आनी विविध वायट सवयांतले देवान निवारचे पासत आनी काजर जावंक आयकनातल्या भुरग्यांनी वेळार काजर जावचे पासत. काम मेळचे पासत. कामाच्या जाग्यार प्रमोशन मेळचे पासत. बरी सैरीक जावचे पासत. भुरग्याचे देणें लाभचे पासत. घोवायला मदें मनस्ताप आसा सगळें आसा तांतलें देवान निवारचे पासत. घरांत शांती समाधान येवचे पासत. जागो वेळार कुटुंबांत वांटे जावचे पासत. जागो विकून वेचचे पासत आनी नवें घर आनी जागो तांकां मेळचे पासत. एजंटा दिल्ल्या पयशे वेळार ताणें काम करून दिवचे पासत. जाग्याचे तकले जावचे पासत. घरा येवंक एक बरी वाट जावचे पासत. म्हाका उलो दिला. आयक आमचें प्रार्थन येसुमिया. आयक आमचें प्रार्थन येसुमिया. आतां आमी मरण पावल्या समेस मलगड्यां पासत मागया. देवादीन आलन अनुराज वर्गीस देरेबैल पुलकतीन आत्म्या सोडास करता. ऑलविन सिक्वेरा आनी ऑड्री डिसोजा. देवादीन सिल्वेस्टर लेविस किस्तू सांगतीस. जॉन डिसोजा हेजमाडी पुलकतीन आत्म्या सोडास करता. शांती नोरोना आनी कुटुंब मँगलोरू. डिसोजा आनी साल्डाना गेल्या कुटुंबांत मरण पावल्यांचो उडास करता. गॉल्डीन हॅमिल्टन डिसोजा आनी जेनिफर साल्डाना वालेन्सिया. देवादीन AJK जोसेफ. पीटर जॉकिम पिंटो. विल्फ्रेड LB सिक्वेरा. रेशल विल्मा लोबो. ब्रिजित रेगो. गुरु स्वामी मारिटा लोबो 20th डेथ एनिवर्सरी.
ससनाचा विषय दी तांकां येसमिया निरंतर प्रकाश तांचेर फंगोदी समाधान ते विषय घेवन दी आमेन. सगळ्या मरण पावल्या समेस बावर तांचे आत्मे देवाच्या काकोतीन समाधान ते विषय घेवन दी आमेन. आमी समिया लागीं मागया. दुखेस्त काळजां बुजोवंक तूं ये, आत्म्याचे घाय गुण करूंक ये जेजू ये म्हज्या जिवितांत ये. दुखेस्त काळजाक बुजोवंक तुये, आत्म्याचे गाय गुण करूंक तुये. दुखेस्त काळजाक बुजोवंक तुये, आत्म्याचे गाय गुण करूंक तुये. वैसाच्या वैसा बनुराक ये, वैसाच्या वैसा जिवितांत ये. घोडीची भलायकी दिवंक तुये, घोडीची भलायकी दिवंक तुये. ये सोमिया तूं मोच्या जिवितांत ये. ये दुनिया तूं मोच्या काळजांत ये. नवी भलायकी दिवंक आत्म्याके, नवी भलायकी दिवंक आत्म्याके. सोमिया ये दुनिया ये सोमिया मुझे तई तुये. ये सोमिया ये दुनिया ये सोमिया मुझे तई तुये. निमयेर पडया आनी बोपय सक्रामेंताक नमस्कार करया आनी समियाचे आशीर्वाद आमी जोड घेवया. सोमिया मुझे तई तुये, ये सोमिया मुझे तई तुये. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Argan tuka Jesu, oglap tuka Jesu, महिमा तुका Jesu. महिमा तुका Jesu. म्हजें नांव कार्मेन. हांव बळकुंजे पिरगजेची. हांव कालच्या शुक्रार आनी आदल्या शुक्रारा दीस अशें आमचे रूख दिल्ले कातुरतले. हांव थंय पळोवंक तिके येता म्हणटना सकल कण वयर कडश्यार जावन सकल पडली. पडल्यार म्हाका म्हज्या जेजून म्हाका उखलून हातान धरले पर्यंत धरलें. थंय परतेक त्यात कडश्यार जावन परतून पात्रार पडली. पात्रार पडल्यार म्हाका कांयच लागोवना. हांव हर एक बटेन आमोरी तेर्स जाल्ल्या उपरांत जेजूचें संरक्षण किर्तनांनी बाचावी देवाची काकूळ. ह्या किर्तनांनी बाचाव्यांक जेजू म्हणटा तूं पात्रार पडशी जाल्यार हांव तुका म्हज्या उजव्या हातान उखलून धरतलो आनी हांव तुजें संरक्षण करतलो. आनी त्या जेजून म्हाका परत्या दिसा इतलें राखून म्हाका जेजून एक काल म्हज्या पांयाक लागिल्लें. पांय कुंठयतना म्हज्या दुयेन इसारलें तें भायर तो नायलां. कालें जालें माय हांवें ताचे कडेन पडल्या म्हूण सांगोना. म्हजो पांय वांकडो पडलो वता चलोवंक जायना तिके दूख आसा म्हणलें. दुसऱ्या दिसा हांवें त्या दिसा शुक्रारा राती मागलें जेजू म्हाका फाल्यां रेतेरी वचोंक कुदी कुरपा दी. नाजाल्यार हांव वचून अशें न्हिदलीं जाल्यार म्हजीं भुरगीं म्हाका मस्त उलयतात तुका ह्या पिरायेर तें खालें करूंक मागीर तूं तें पुरो सोंड चोडू तुका आमी आसा न्ही म्हूण. जाल्यार हांव पयलें तावणी काम करनासलीं. 83 वर्सां म्हाका जाल्यार म्हाका म्हजें काम सोडून बसून म्हाका न्हीद काडूंक जेवण जायना. देवान म्हाका इतली कृपा आनी म्हाका बळ दिल्ल्या खातीर हांव म्हज्या जेजू कडेन खायच्यान तावन Thank you, Jesus. अर्गां तुका Praise you, जेजू, Jesus. महिमा तुका जेजू, जय जय तुका जेजू.
ऐक देवदूताची गाया जल्माल्या बळकाक नामान संसाकाकुळ समाधान देवानी मनशाक संदान राष्ट्रा उठा संतोषा अंतराळ फांकला प्रकाशान गावया आजा संगाता बेतलेमान क्रिस्ता जनन ऐक देवदूताचे गायन जल्माल्या रायाक नमन. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग तसेच पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसो. तुमचे सोबे आसो. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताते म्हज्या मोगाच्या भावानो भयणीनो नव्या वर्साची सुरवात आमी केल्या. सुमी जेजू आपणाकच आमकां परगट करता त्या गारायांक परगट केल्ल्या बरी तो ताकाच आमकां परगट करता आसतना आमी देवाच्या उपादेसा प्रमाणे आमी जियेवया आनी ह्या नव्या वर्सा विशयीच देवाची कृपा आनी आशिर्वाद आमी जोडून घेवया. तर ह्या मिसाचें बलिदान आमी भेटयत आसतना आमची पातकां आमची अस्कतकाय वळखून घेवया. विशयी जावन देवाचे उपादेश आमच्या जिवितांत आमी जियेनातल्या पासत देवाच्या उपादेशां विरोध केल्ल्या पासत आमी सांगाता मेळोन म्हणया हांव पातकी सर पदवीदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट आधारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोड अपराध. ह्या पासत भगवंत सदांच संवकार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनाती करात म्हूण प्रार्थन मागता. सर पदवीदार देव बाप आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक फावो. आमेन. सोमिया काकूट कर. सोमिया काकूट कर. क्रिस्ता काकूट कर. क्रिस्ता काकूट कर. सोमिया काकूट कर. सोमिया काकूट कर. प्रार्थोया. सर्वेस्परा आमच्या मोगाळ बापा तुझ्या महिमेचो प्रकाश आमच्या काळजांनी फांकय. ह्या उजवाडान संवसाराच्या काळोखांतल्यान चलोवन सासनीक उजवाडाच्या आमच्या माय देशांत आमी पावा शेंकर. हे आमी मागता तुज्या पुता आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं जो खरो देव तुज्या सगळें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासना. आमेन. सांजोवांच्या पयल्या पत्रांतलें वचप. मोगाच्यानो देवाचे उपादेश पाळन ताका मानवता तसलें आमी करतांव जाल्ल्यान जें कितें आमी मागतांव तें ताचे तावन आमकां मेळटलें. ताच्या पुता जेजू क्रिस्ताक आमी सत्मानोवन ताणें फॉर्मेलां त्या प्रकार एकामेकाचो मोग करी जाय. वस्तू ताचो उपादेश. ताचे उपादेश पाळटले सकड ताचे थंय जियेतात आनी तो ताचे थंय जियेता. ताणें आमकां दिला पवित्र आत्म्याच्या देण्या वरवीं देव आमचे थंय जियेता म्हूण आमी जाणाव. मोगाच्यानो हर एक प्रेरक आत्म्याक तुमी पातये नाकात. प्रेरक आत्मे देवा तावन आयल्यात म्हूण पळोवन ताची परिक्षा करा. कित्याक संवसारांत आतां सबार फडकिरे प्रवादी भरल्यात. देवा तावन येतेल्या आत्म्याची वळख तुमी धरची रीत ही. जेजू क्रिस्त मनीस जावन आयला म्हूण वळखतालो हर एक आत्मो देवा तावन येता. देखून जेजूक हे परी वळखनातलो खंयचोय आत्मो देवा तावन येना म्हणून सांगेत. तो आत्मो क्रिस्ता विरोध येतावन येता. तो येतलो म्हणून तुमी आयकलां. तो ह्या संवसारी दळूस आयलोलो आसा.
पूण भुरग्यानो, तुम्ही देवाच्या घराण्याची त्या कपाटी प्रवाद्याचेर जैत वेल्ली, कारण तुमचे सोबे आसा तो आत्मो संसारा सोबे आसलेल्या आत्म्या प्रास चड बळादीक. ती संसाराची देखून संसाराची बास्ती उलयतात आनी संसार तांकां काण दिता. पूण देवाची जो कोण देवाक वळखता तो आमकां वळखता. जो कोण देवाचो न्ही तो आमकां काण दिना. हाचे वरवीं सताच्या आनी फडकेऱ्या आत्म्या मदें आसतलो तफावत आमी परकिता. देवाचे उतार हे देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. राष्ट्रां तुजी दायज कर्ण दितलो. राष्ट्रा तुजे जायज करून दितलो. सर्वेस्पराचे फरमान हांव परगडटा. ताणें म्हाका सांगलें, तूं म्हजो पोतो, आयच्या दिसा हांवेंच तुका जल्म दिला. फकत माग आनी हांव तुका राष्ट्रां तुजी दायज करून दितलो. शेकाणशेक सगळी प्रितोम तुजे अधीन करतलो. राष्ट्रां तुजे दायज कर्ण दितलो. आनी आतां राजानो, शाने जाया. तुम्ही संसाराच्या राजकारभाऱ्यानो सत्रायेन चला. सर्वेस्पराचे बेबिरान धरा. तरतरोवन ताच्या पांयां पडा. भया भक्तीन ताची सेवा करा. राष्ट्रा तुजे दायज करून दितलो. हालेलुया, हालेलुया, हालेलू, हालेलू, हालेलुया. जेजू देवाच्या राज्याची बरी खबर गाजयत आणि लोकांमधली सर तराची पिडा शिडा गुण करीत असलो. हालेलुया, हालेलुया, हालेलू, हालेलू, हालेलुया. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सोबे आसो. सामा देवा प्रमाणे समया जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. जुआंक धर्न बंदेन घाला म्हणली खबर आयकल्ल्या उपरांत जेजू गलिलियाक गेलो. तो नाझारेतांत रावलो ना. बगार जाबुलून आनी नाफ्तालीचे घडी भितर गलिलिया सरोवराच्या वेळेर असलेल्या कफरनाव शारांत वचून रावलो. अशें जारी जालें इजाया प्रवाद्यान म्हणलें तें. जाबुलानासो आनी नाफ्तालीचो गांव, दर्याक वेचे वाटे समखाचे आनी योर्दान पलतडीचे गांव, अनभवर्त्यांचे गलिलिया. काळोखांत जियेल्ल्या लोकांन देखलो एक व्हड उजवाड. मरणाची सावळी पडिल्ल्या गांवांत जियेल्ल्यांचेर उदेलो एक प्रकाश. तवळतावन जेजू अशें प्रसंग करूंक लागलो. फातकी जिणी बदला, कित्याक सर्गींचे राज्य लागीं पावलां. उपरांत जेजू तांच्या सिनगोगांनी शिकयत, राज्याची बरी खबर गाजयत आनी लोकां मदली सर तरांची पिडा शिडा गूण करीत अख्ख्या गलिलियांतल्यान भोवलो. ताची कीर्त सगळ्या सिरेयांत गाजली आनी थरावळ पिडांनी कश्टांतल्यांक आनी दुखीन वळवळतल्यांक, देंवसार लागिल्ल्यांक, मुर्लोक आसल्ल्यांक आनी आर मारलेल्यांक लोकांक ताचे सरशी हाडली आनी ताणें तांकां गूण केली. गलिलिया, देकापोली शारां, जेरुजलेम, जुदेया आनी योर्दान न्हंय पलतडी हेणेचो लोक हारी हारीनी ताच्या फाटल्यान वेतलो. समया जेजू क्रिस्ताचे शुभ वार्ता. वाकणी तुका क्रिस्ता. आमच्या समया जेजू क्रिस्त थंय भोव मोगाचें न्हू. आयच्या पयल्या वाचपांत सांजू हांव आमकां स्पश्ट करता, देवाचे उपादेश पाळण, देवाच्या उपादेशांत थंय जियोवचें कितलें आमकां गरजेचें गी म्हण. आमी प्रेरक आत्मे पारखून पळयची. जो प्रेरक आत्मो आमकां जेजू देवा थावन आयिल्लो खरो सडवणदार म्हणून आमकां ते सत उगडापे करिना, तो प्रेरक आत्मो सारको न्ही. देवाचे उपादेश पाळिल्ल्या वरवीं आमच्या भितर देवान घाल्लो तो आत्मो संवसारांत आसच्या सर आत्म्या प्रा चड बळा दीक हें आमी जाणा जाता. आनी अशें संवसाराचेर आनी सर तराच्या कापाटी प्रवाद्यांचेर आमी जैत व्हरूंक शकता. आयच्या वांजेलांत जेजू पातक रडोवन जिणी बदलूंक उलो दिता. काळोखांत आशिल्ले लोक पातक रडोवन जिणी बदलीत आसतना देवाचो उजवाड, परजळ, महिमा तांचेर प्रकाशता आनी त्या वेळार तांकां सुडका मेळटा. देंवसारांत हांव, शिरापात हांव, खोट्या स्पिरितांत हर एक तराच्या बंदडेत तांकां सुटका मेळटा. हर तराची पिडा गूण जाता
आनी तांच्या जिवितांत सुवार्ता परगट जाता. म्हज्या तुज्या जिवितांत ही सुवार्ता परगट जायचे. आमच्या भितर देवान घाल्ले त्या आत्म्याच्या प्रेरणा काल, त्या आत्म्याच्या मार्गदर्शन काल आमी जियेचे. तर हे नव्या वर्साची सुरवात आमी करता आसतना देवाचे उपादेश आमी नव्यान जाणा जावया, देवाच्या उपादेशाच्या उजवाडांत आमी जियेवया. अशें हे नवें वर्स खरेंच आमकां आध्यात्मीक तरान वर्त्या ग्रेस्तकायेचें आनी समृद्धीचें जातलें. आमेन. भावार्थी सर मेळून संगी हाडया काणी मोगाची बाळका जेजू करिया अर्पी सगळी जिणी आमची. दुर्बळ कावणेर आसानी दो हांवकार वरी हुस्क्यारी बोडबे गायता ताचे भोवती बियोरानी बिन्यादारी. अर्पिया समर्पिया देनी चिनी आमची. अर्पिया समर्पिया देनी चिनी आमची. भावा भयणीनो, आमी भेटोवचें हें मिसाचें बलिदान सर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं दी म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनात आनी मैमेक आमच्या आनी अख्ख्या पवित्रसेवेच्या आदावाक सरस्वर मानून घेव. सर्वेस्पर आमच्या देवा, आमचें बलिदान तूं मानून घे. ताचे वरवीं उतरां वर्ती देणी आमी तुजे कडचीं घेता आनी तुका परतून दिता. तर तुवें आमकां दिलां आनी तें तुका भेटोवन तुकाच घेवंक आमकां फावो जावं दी. हे आमी मागता जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवें आसो. तुमचे सोबे आसो. आमची काळजां उभारुया. आमी ती सर्वेस्परांतय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक धिनवासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सरपोदेदारांनी शासनाच्या देवा, आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. जेजू वरवीं तुज्या सोडवणीचें शासनीक येवजन तुवें आमकां उक्तें केलें आनी तो सगळ्या परजांचो उजवाड म्हूण तुवें सगळ्यांक दाखयलें. अनंत पूत तुजो आमच्या विनाशी सैमान दिश्टीक पडलो. ताचें आमारपण परजळ्ळें आनी ताणें आमचें सैम नवें केलें. देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गींच्या सरदळबारां सांगती तुजे महिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. होवी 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 दळबारांचो सर्वेस्वर तूं. सर्गानी संसार भरला तुज्या वैभवा. सर्गी तुका जय. सर्गी तुका जय. सर्वेस्वराचे नावी येता ताका जय. सर्गी तुका जय. सर्गी तुका जय. बापा, तूं खरोच पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची सर. तुज्या पवित्र आत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं दी ती आमकां आमच्या समिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरण ससंगवेच्या आदी समिया जेजून आपल्या भोव पवित्र हाताने उंडो घेतलो. तुका आदीन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समिस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पोवची.
म्हज्या सोम्या म्हज्या देवा. तेच परीन जेवण जाता आसतना काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या आशिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतले पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स. नव्या आनी सासणीक हराराचें हें रगत, पातकांचें बक्षणें मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें, हें म्हज्या उगडासाक करात. म्हज्या सोम्या म्हज्या देवा. भावार्थसो घोट परगटुया. सोम्या जेजू तुझे मरण आम्ही समरमता, तुझे पुनर्जीवन पण आम्ही परगटता. तुझ्या येण्या सोम्या जेजू आम्ही अत्रेकता. बापा जेजूच्या मरणाचा आनी पुनर्जिवांतपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिवीत असो उंडो आनी सडवणची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं सदांच एकवटान दवर म्हण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्परा अख्ख्या प्रतिमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो तूं उगडास कर. लियो आमच्या भाग्यवान बापा, पिठर आमच्या गोळी बापा आनी समेस्त याजकी वर्गा बराबर आमकां तूं प्रितीमोगांत वाडय. पुनर्जिवांतपणाचो भरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणीची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या समेस्तां तुजें परसळीत मुखामळ पळोवंक फाव कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. अवंकार मरिये देवाचे माये संगती, भगवंत धर्मदूत आनी सर काळी तुका मानवल्यांत. सांत आर्नॉल्ड जॉन्सन, सांत जुझे फर्नांडमेट्स आनी येसुडीच्या मार्तीर सांता भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांती आमकां वांटो दी. तांच्या सांगात आमी तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगाता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा, सर्वंधन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. आमेन. समिया जेजून सर्गींच्या बापा लागीं मागल्या बरी आमी भक्तीपणान मागुया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज्य आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा वायटा विघ्नांतले सदांच आमकां निवार. आमच्या जिवितांत आमकां सवस्थकाय दी. सर्गींचें भाग आनी आमच्या सडोंदरा जेजू क्रिस्ताची येणें बरवशान अत्रेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुतीन सर पातकांतलें सुटय आनी सर्व आकांतांतलें वाटय. कित्याक राजवडती पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. समिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मतान शांती समाधान दिवन एकवटान सांबाळलें. आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुज्या पवी सभेच्या भावार्थाचे दीस घाल आनी आमकां शांती समाधान दिवन एकवटान सांबाळ. जो जी येता आनी राजवड चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. आमच्या समिया जेजू क्रिस्ताची शांती समाधान आनी बुजावण सदां काल तुमचे सवय आसो. तुमचे सवय आसो. माय मोग असो करतो शांती समाधान वांटून घेवया. शांती तुमकां, समाधान तुमकां. पीस बी. देवाची शिडी संसाराचे पाप करतले आमची काकुळट कर. देवाची शिडी संसाराचे पाप करतले आमची काकुळट कर. देवाची शिडी संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. समिया जेजू क्रिस्तांत तुजी कूड आनी रगत सेवंक आमी वेता. ती आमचे जरती आनी ख्यास्त हाडीन जावं, पूण तुज्या काकुतीन आमच्या कुडी तशें आत्म्याक भलायकी आनी वकाद दिवं. हो आमचो समी जेजू क्रिस्त देवाची शळी संसाराचें पाप करता ती शळयेच्या ह्या पवित्र जेवणाक आपण मेळिल्ली आमी सर्व सुभागी. सुमिया तुवें म्हजे भितरूंचे म्हाका फोना, पूण तुज्या उतरांच म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत ससनाच्या जिवितां आमकां सांबाळूं. आमेन. ताना बावा भयणी थंय मेळ्ळो,
Jesu mozo rai moreso lana bawa moini tai mello Jesu mozo mal moriso Chabal kasharudananto mello mukinya bauna to disno sodun asta asheun asta balok chizu maka mello avoicha mokal kal santo dislo bapacha Oyal monanto dislo sodun asta asheun asta balok chizu mokamello jinecha sangitanto mello madhur gita nadanto dislo sodun asta asheun asta balok chizu makamello lana bawa moini tai mello chizu mozo balmoriso प्रार्थोया प्रीतीच्या बापा जेजूच्या कोडी रक्ताच्या जेवणाच्या बळान आमचे जिवीत जेजूच्या जिवितासारखे कर म्हूण मागता त्यास तुझ्या पुता जेजूचे नावी आमेन सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसो तुमचे सोबे आसो आणि सर पदवेदार देव बाप आणि पूत आणि पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालू आमेन हो मोगाचनो मोरयेमायेची विशेष रेतेर या हप्त्यान दैवीक रेतीर मंदिरात चलोन आसा सोमारा जानेवारीच्या 5 तारखे सकाळी 9 वरार ह्या रेतीची सुरवात जाल्यार शुक्रारा पर्यंत ही आसतली 5, 6, 7, 8, 9 तारखे पर्यंत ही रेतेर आसतली ही वस्तेची रेतेर जायत लोक हांगासर आयला पाद्र्या सिस्टरां आनी हेर लोक ही रेतीर बऱ्या तरान जावच्या खातीर बळादीक आनी बळादीक जावच्या खातीर तुमच्या मागण्यांत तुमी उडास दवरा आनी विशेश तरान परवां 15 तारखेर एसव्हीडी सभेचो 150 वर्सांचो जुबल्यो एसव्हीडी हावस किरें आमची एसव्हीडीची सेमिनरी केऱ्यां फेरगजींत आसा दामासकट्टे येडिंजेचे देवणेर थंयसर दबाजीक तरान संभ्रामीक मिसाचें बलिदान आनी परब आमी आचरशितले लगभग 1,500 वयर लोक येतलो 100 वयर याजक आसतले आनी आमचे मनादीक बाप पीटर पॉल साल्डाना बिस साहेब प्रधान याजक जावन मिसाचें बलिदान भेटयतले तुमकां समेस्तां मोगाचो येवकार आसा तुमी सगळीं सांगात येया आनी ताजे उपरांतल्या सोनवाराच्या दिसा म्हणजे 17 तारखेर हांगासर सांत आर्नॉल्ड जॉन्सनाची विशेष परब सोनवाराच्या दिसा आमी आचरशितले तुमी त्या सोनवारा येवच्या सोनवारा येया तुमी एका दिसाच्या रेतेरीक आनी एका सोनवारा पळय सांत आर्नॉल्ड जॉन्सनाची दबाजीक परब आसा त्या भरबेकी तुमी सगळे हजर जाया तुमकां समेस्तां मोगाचें आपोवणें वचोन येयात क्रिस्ताच्या शांतेन तुमकां धाडटा देवाचे व्हड उपकार राय उदेंतीचे आमी समकून गोड्या दोरच्यांनी वाट व्हरता बेतलेमाची भेट करूंक रायाची ये वारा ओ आसर्याच्या व्हड सभायेन परजळच्या वाट दाखयवर आमकां पाय बाळका सरशीन त्या सर्गींच्या ये ताराबो आसर्यांच्या व्हड सभायेन परजळच्या वाट दाखयवर आमकां पाय बाळका सरशीन त्या सर्गींच्या मोकाळ पुत्राचो अवकार मोरी आशीर्वाद दिव आमकां
बघेवन कुर्साचे करून निवार आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन.